याज्ञिकाक आमच्या मोदकात योकार दिवपाक आमी गीत घेवया A8 देवाचे वेदी सोरी A8 देवाचे वेदी सोरी आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे हे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वोट तुमचे सवे हे असो तुमचे सवे प्रितीच्या बहिणी बाबांनो कोणीक बरोवपी अशें म्हणटात फिलिंग ऑफ ग्रॅटिट्यूड थँकिंग गॉड एन्ड अदर्स शूड बी वन ऑफ द पिलर्स ऑन वीच क्रिश्चन लायफ मस्ट बी बेस्ड मोगाच्या इश्टांनो आयज आमी ही पवित्र मिसाची भेट भेटयता जाल्यार एकूच कारणाक लागून देवाक दिनवासूंक भाग्योंत आना आनी भाग्योंत ज्योतीच्या परबे दिसाक भाग्योंत आना जावन आसा आमच्या फिरगोजेची आस्कारीन आनी आयज पासून भाग्योंत आनाचे मोजोतीन जायतीं बरेपणां आमी आमच्या कुटुंबान आमी आमच्या खासगी जिवितान आमी चाकल्यांत ह्याच खातीर आयज आमी सगळीं भक्तीपणान ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन भाग्योंत आना आनी ज्योकी पासत आमी पवित्र रितवेक दिनवासता आनी जेन्ना आमी जाणा ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं बाबां भयणां निर्शेल्लीं आसात जायतीं आमचीं बाबां भयणां मरून गेल्यांत जायतीं आमचीं बाबां भयणां पिडेंत आसात तर आमी भाग्योंत आना आनी ज्योकीचे मोजोतीन ह्या मारेकार व्हायरसांतली देवान आमकां सगळ्यांक निवारूंक आमचे मागणें ह्या पवित्र मिसाचे भेटींतल्यान आमी बापा मुखार आमी दवरतां आनी जायते फावटी आमी भाग्योंत आनाची जावं भाग्योंत ज्योकीची परब मनयल्या पूण तांचे भाशेन सगळ्या वेळार देवाची कशी आमच्या जिवितांतल्यान आमी मानून घेवूंक जावं देवाची कशी आमच्या जिवितांतल्यान करूंक आमी चुकल्यांव देखून ह्या वेळार मिसाचे सुरवातेक आमच्या पातकांचो आमचे चुकीचो आमी उगडास करून देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया आनी बक्षणे मागून आमचे हात जोडून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मना चिंतून तोंडार विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो बोड बडो प्रार्थ हे पासो भाग्यून सदां सांकवान बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमका बाबा भयणीनो मुझे खातिर आमच्या सर्वेश्वरा देवालागी विनोदी कोरात म्हणून प्रार्थना मागता। सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक। आमेन। आमच्या पूर्वजाच्या देवा भाग्यन जोखीक आनी आनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तूं वेहे केली तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करूं आमी तुका दिन वाजतांव। तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पवण्याक पाळो दिवं उदार मोरान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासाय लोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव। आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेताय
आनी राजवट चलय थाय सासना चल सासना आमेन। राजांच्या पहिल्या पुस्तकावेले वाचप। त्या दिसांनी गिदियोन दोंगरार सोर्वेस्पोर सोलोमोवाक रातचो सपनांत दिश्टी पडलो आनी देवान म्हळें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग। आनी सोलोमोवान म्हळें, सोर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय, पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजेंच जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकलो। तुवें विचून काडलोले पोरजे मोदें तुजो सेवक जियेता, मेजूंक लेगून जायना तितली बोड ही पोरजा। वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कोर, ना जाल्यार येदे व्हडले तुजे पोरजेक कोण चलयतलो। सोलोमोवान असले मागणें केलें म्हूण सोर्वेस्पोराक चड मानलें, आनी देखूनच सोर्वेस्पोरान म्हळें, तुवेंच इतलें मागलें आनी न्हय तुका लांब आवक ना म्हूण गिरेस्तकाय ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलां तितलें हांव तुका दितां। आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां। त्या भायर तुवें मागूंक ना तेंय बी दितलो, म्हणगे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो। देवाचें उतरें, देवाचें व्हड उपकार। देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजे सुमुर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। म्हणुया, तुजे सुमुर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो, अशें हांवें म्हळें सोर्वेस्पोरा। संवसारांतल्या रुपया भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली सुमूर्त। जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। पूण तुज्या चाकराक बसायलां त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनी धीर दी। कोनवालायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वांचतलो, कित्याक तुजे सुमूर्तीचेर आसा म्हजो संतोश। जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। कित्याक ओपूट निर्बेल भांगरा परस तुज्या आज्ञांचो हांव चड मोग करतां। होय, तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां, सगले तरेचे फुटकिरे चालींचो म्हाका कांटालो येता। जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। खऱ्यांनीच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे, देखून हांव ते मानून घेतां। उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजांच्या मनशांक समजणी मेळटा। जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां। भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चितीवेलें वाचप। भावां भयणीनो, जीं कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यात, तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव। कित्याक ज्या कोणाक देवान आदींच फुडें ओळखून काडल्यात
तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवन आनी असो तो सोबाल भावा भयणी मदलो फालगडो जावन ताणें तांकां आदींच विचल्यात ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यात तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यार तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यार तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्या देवाचें उतर हें उत्तराक सगळ्यो बी जावं पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गूढ तुवें लालान उक्ते केले Sorvis por tum ce sove asu Tum ce sove asu Mativa por mone Jesu Christa ce Shuhu por toman Mua tu kasu जेजून आपल्या शिसांक म्हटले स्वर्गीचे राज शेतांत लिपलोल्या एका थेव्या पोरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपोवन विकतें घेता तेच भाशेन सोर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोस तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता जेजू क्रिस्ताचे शुभ पर्थ महान्ये वाकाणी तुका क्रिस्ता मगाच्या इष्टानो 26 जुलय ही तारीख आमकां सगळ्यांक केरीत भाशेन कातोलीक पवित्र सोबेक जावन आसा खुशालकायेची तारीख कारण त्या दिसाक आमी भाग्योन जोकी आनी आना हांची परब आमी मनयता भाग्योन जोकी आनी आना कोण काय आमच्यान म्हणूंक येता ती जावन आसा आवय बापूय भाग्योंत आंकवार मारियेची आनी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची ती जावन आसा शेपाय आनी श्यामाय मोगाच्या न्हू आमी जाणा ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून आमकां आयच्या दिसाक शेपाय श्यामायचो दीस आमकां मनोवंक मेळना आमी जाणा आमची पद्दत सांगता ते भाशेन आमच्या गोंयच्या दर एके फिरगोजेन आमी 26 जुलय आमचो ग्रँड पेरंट्स डे आमी समारोपता आनी ह्याच बाबतीन आमी जाणा आमच्या डिओसिजीचो एक बुलेटीन आसा आनी ह्या बुलेटिनाचें नांव जावन आसा रेनोवासांव रिनिवल इंग्लीश भाशेन आनी नवसोन्नी कोंकणी भाशेन
दर म्हयन्याक दोन पावटी हो इशू भायर सरता. आनी ह्या म्हयन्याचो दुसरो इशू 16 जुलय टील 31 जुलय. आनी ह्या इशुआचेर एका आमच्या बरोवप्यान एक लेख बरयला आनी त्या लेखाचो नांव जावन आसा द टच ऑफ ग्रँड पेरंट्स. आनी हो लेख बरोवप्याचें नांव जावन आसा आयरीस सिक्वेरा. मोगाच्या इश्टानो द टच ऑफ ग्रँड पेरंट्स ह्या लेखा वरवीं हो आमचो भाव आमकां कसलो संदेश दिता काय, तो म्हणटा आमचो आमच्या शेपाय श्यामायक म्हणटा आपल्या नातवांचो खूब मोग आनी ताकाच लागून म्हणटा आपल्या कुरन्यांनी जावं आपलो भुरग्याक हात लावून जावं तांकां चुकता तेन्ना बरे भाशेन समजणी दिवन म्हणटा आपली अपुरबाय आनी मोग आपल्या नातवां सोवे म्हणटा शेपाय आनी श्यामाय करता. आनी तेच भाशेन फुडें तो म्हणटा यंग एंड ओल्ड हॅव बिकम द विक्टिम्स ऑफ कोरोना व्हायरस. म्हणटा हे कोरोना व्हायरस दुवेंस सुरू जालां तेन्ना पासून आयज पासून म्हणटा धाकटीं तशीं मोदले पिरायचीं आनी जाणट्यांक म्हणटा ताचो वायट परिणाम जाला. फुडें तें म्हणटा अमंग द ओल्डर वन्स मॅनी ग्रँड पेरंट्स हॅव अफेक्टेड एंड डायड लिवींग बिहायंड देयर ग्रँड चिल्ड्रन टू वांडर एंड मीस देम. म्हणटा हातूंतली म्हणटा जायतीं जाणां म्हणटा आमची शेपाय शेमाय ह्या पिडेक लागून म्हणटा मरून गेल्यान. आनी कसल्या वेळार म्हणटा ह्या तांच्या मरणा वरवीं म्हणटा कित भाशेन सुपुल्ल्या भुरग्यांक आपली ग्रँड पेरंट्स उणी जाल्ल्यान म्हणटा जायतें दूख जालां. फुडें तो सांगता द गॅप इज टू वायड टू बी फिल्ड द सेपरेशन इज अनएक्सेप्टेबल टील वी रिटर्न टू इटर्निटी आवर मिटींग टुगेदर वील बी अ लाँग वेटींग इन टू इच अदर्स एम्ब्रेस ऑफ जॉय. तो सोर सोर शेवटी हो बरोवपी सांगता म्हणटा नातवांक म्हणटा दूख जालां खरें पूण म्हणटा आमकां एकूच वस्त म्हणटा भरवशान भरता ती म्हणल्यार एका दिसाक आमी मरतोच जी आमची मरून गेल्यांत तांकां आमी भेटतली आनी ही भेट म्हणटा आमची सासनाक जिवी उरतली. मोगाच्या इश्टानो जोर तर आयच्या दिसाची तिनूय वाचपां आमी बरे भाशेन आयकल्यान जाल्यार आमकां सोर्गीचें राज सासनीक जिवीत आमकां कितलें म्हत्वाचें आनी गरजेचें ताचे विशीं आमकां शिकोवण दिता. आयचें पयलें वाचप जावन आसा राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप आनी थंयसर आमी पळयता कशे भाशेन सोलोमन राजाक देवाचें दर्शन मेळटा आनी ह्या दर्शनांत देव सोलोमन राजाक विचारता हें आपलें पोरजेक चलोवंक म्हणटा तुका जाय तें म्हणटा आपणा लागीं माग. आनी ह्या वेळार आमी पळयता सोलोमन राजा पयले सुवातेर देवा मुखार खालतो जाता. आमच्यान म्हणूंक येता राजाचें पयलें पुस्तक तिसरो आवेसूर चॅप्टर 3 वर्स 7 खालतो जाता आनी देवाक अशें मागणें करता आपूण म्हणटा आजून एक भुरगो म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तें हांव नकलो आनी ताकाच लागून खालतो जावन देवा लागीं देवाचे पोरजेक चलोवपूं आपणाक शाणेपण तो मागता. मोगाच्या इश्टानो आयज जेन्ना आमी ह्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करतना आमी आमकांच विचारूंक जाय जर तर देवान म्हजे लागीं विचारलें तुका कितें जाय तें माग म्हजे कडल्यान आमी कितें मागपाचीं काय गिरेस्तकाय भलायकी वो आमचो भावार्थ मजबूत जावूं जावं आमची जाणवाय शाणेपण वाडूंक तें आयज आमी विचारुया. आनी जर तर आमी सालामावा भाशेन जर तर आमकां देवा मुखार खालती जावूं जावं बरें आनी वायट तें विचून काडूं आमकां शाणेपण मागूंक आमी चुकलें जाल्यार भाग्योन सोलोमावाचो गूण आमकां जण एकल्याक आमी मागुया. आयचें दुसरें वाचप जावन आसा भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. आनी ह्या दुसऱ्या वाचपान आमकां भाग्योन पावल उगडास करता तें म्हणल्यार आमचे क्रिस्ती भावार्थी भावां भयणां कशीं आमचें आपोणें कसलें ताचे विशीं आमकां भाग्योन पावल शिकयता. प्रितीच्या भयणी बांदू पयले सुवातेर हें आपोणें आमकां कुयतावन येता काय जर तर आमी उत्पत्तीचें पुस्तक जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्सीस 26-27 वाचल्यार आमकां गमता देवान आमकां रोस्ताना
आमकां आपड्याच रुपाची सारक्याची ताणें रचल्यात आनी हे रचने वरवीं आनी केरीत भाशेन बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं आमी जाल्यात नवी रचना, आमी जाल्यात देवाची भुरगीं. आनी ताकाच लागून आयच्या दुसऱ्या वाचपाचो म्हत्वाचो संदेश जावन आसा, आमी जेजू वरवीं नवी रचना जाल्यात म्हणटोच देवाच्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जावंक जाय म्हूण आमकां भाग्योन पावलू सांगता. आनी जर तर आमचें जिवीत देवाची ओळख दुसऱ्यांक दिता तसलें, देवाच्या अणभवान आमी वाडटा तसलें जालें जाल्यार म्हणटा देवूय आमच्या सांगाता आसा हें सोद आयच्या दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां उक्तें जाता. जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांतल्यान आमकां स्वर्गीच्या राजा विशीं दोन वस्तू आमकां थाव्यो जातात. पयले सुवातेर म्हणटा स्वर्गीचें राज शेतान लिपलोल्या एका तेव्या परी म्हणटा. आमी जाणा तेवे म्हणल्यार इंग्लीश भाशेन आमी ट्रेजर म्हणटा. आमकां थंयसर खबर मेळटा एक मनीस वेता ताका म्हणटा की सुवातेर एक तेवो ट्रेजर मेळटा. आनी ह्या वेळार म्हणटा हो मनीस कितें करता तो ट्रेजर थंयसरूच लिपोवन दवरता, आपल्या लागीं आसा तितलेंय विकता. आनी उपरांत म्हणटा हें आख्खें शेत म्हणटा तो विकतें घेता. जाल्यार दुसरें आयच्या शिव वर्तमान दुसरी वस स्वर्गीच्या राजा विशीं आमकां मेळटा ती जावन आसा स्वर्गीचें राज जावन आसा म्हणटा नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. मर्चंट म्हणटा मोतयां पल सोदूंक वेता आनी कुपरान म्हणटा ताका एक सामको सगल्या म्हूण मोलादीक पल म्हणटा ताका मेळटा. आनी खबूय म्हणटा तशेंच करता वेपारी आपणा लागीं सगलें आसा तें विकता म्हणटा हें स्पेशल पल आसा तें म्हणटा तो विकतें घेता. तर प्रितीच्या भयणी भावनो आयज जेन्ना आमी स्वर्गीचें राज आमकां कितलें म्हत्वाचें ह्या वस्तूचेर आमी लक्ष घालता आसतना जेजू देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचे लागीं आयज कितें मागता काय जर तर आमी नवो करार उगडल्यार पवित्र पुस्तक आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक स्वर्गीच्या राज्याचेर आमची नदर दवरून ह्या संवसारांत आमक्यो कसल्यो कसल्यो आडकोळी आसात ताचे विशीं तो आमकां शिकयता. पयले सुवातेर भाग्योन पावलून एफेसकरां बरयलेली चीट चॅप्टर 6:12 आमकां मेळटा एवरी क्रिश्चियन्स हॅव टू फायट ऑर वेज वॉर अगेन्स्ट द डार्कनस म्हणटा ह्या संवसारांत म्हणटा आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी म्हणटा सदांच म्हणटा आमी झुजता. आनी जेन्ना हें झूज आमचे संवसारांत जावं सैतानाचेर चालू आसतना आमी कशें झुजूंक जाय तेंय आमकां भाग्योन पावलू एफिशियन चॅप्टर 6:11 थंयसर आमकां सांगता वी नीड टू फायट विथ द आर्मर ऑफ गॉड देवाचें बळ घेवन देवाची पदवी घेवन देवाचो आत्मो घेवन म्हणटा ह्या संवसारी सैतानाच्या म्हणटा ताळण्याचेर आमी झुजूंक जाय. आनी ताकाच लागून आमच्या नव्या करारांत आमकां तीन भाशेचे संवसारांत आमकां दुस्मान मेळटात. पयले सुवातेर म्हणटा द आवटर एनिमी भायले दुस्मान आनी हाची खबर आमकां मेळटा जुआमाची पयलीची दुसरो आवेसो चॅप्टर 2:16-17 थंयसर आमकां मेळटा भायलो दुस्मान म्हणटा जावन आसा संवसार. आनी ह्या संवसारांत दुस्मान आसा ताका म्हणटा तो कंपेर करता वीथ 3 कंपोनंट्स. पयले सुवातेर म्हणटा लास्ट ऑफ द फ्लॅश म्हणगे कुडीच्यो वंडावण्यो. दुसरे सुवातेर म्हणटा लास्ट ऑफ द आय म्हणगे ह्या संवसारांतल्यो ज्यो आशा आसात भाटां पुंजावपाची गिरेस्तकाय पुंजावपाची असले म्हणटा सगल्यो ताळण्यो. आनी तिसरे सुवातेर म्हणटा द प्रायड ऑफ लायफ गर्वान भोंवचो म्हजी चाल म्हणगे म्हाका दिसता हांव व्हडले जातीचो म्हाका दिसता हांव ग्रेस म्हाका दिसता म्हजे लागीं भाटां बेसां आसात म्हणटोच हांव गर्वान भोंवतलो दुसऱ्यांक सोकलां घालतलो म्हणटोच आमच्यान म्हणूंक येता ह्या संवसारांतले आवटर एनिमीज भायले दुस्मान जावन आसात इंग्लीश भाशेन सेन्सुअलिजम मेटिरियलिजम एन्ड इगोटिजम. दुसरे सुवातेर आमकां दुसरे भाशेचे दुस्मान मेळटात ते जावन आसा इनर फो आमचेच भितरले दुस्मान. आनी हाचे विशीं आमकां खूंय मेळटा काय जर तर आमी गॅलेशियन चॅप्टर 5:17 वाचल्यार आमकां मेळटा सैमाच्यो म्हणटा कुडीच्यो खुश्यो पवित्र आत्म्याच्या खुश्यांचेर आड.
आनी पवित्र आत्म्याच्यो कुश्यो म्हणटा संवसारी वस्तूच्यो म्हणटा आशांचेर आड म्हणटोच आमी चिंतूंक जाय. आमी पळयता आमचो सोलोमन आपणाक जाणवाय मागता बरे आनी वायटा मदें न्हीद करूंक विचून काडूंक जाणवाय. तेच भाशेन जो पवित्र आत्मा आमच्या लागीं आसा तो घेवन आमी बरें तें विचून काडची गरज. आनी तिसरे स्वातेर आमचो दुस्मान जावन आसा तो म्हणल्यार स्टाबन एडवर्सरी दॅट इज डॅवल सोयतान जो आमकां ताळण्यांत घालता तो. आनी हाचे विशीं आमकां मेळटा कोरिंथियन्स पयली चीट 10 चॅप्टर 10:21 थंयसर आमकां भाग्यवान पावलो कितें सांगता काय आमी म्हणटा जेजूची पाटलावदारां कशीं म्हणटा दोन मेजांचेर म्हणटा आमच्या जेवणाक बसूंक जायना. एक मेज म्हणटा देवाचें आनी दुसरें मेज जावन आसा म्हणटा देंवचाराचें. आमी म्हणटा कितें एकूच करूंक जाय. जेजू देखून म्हणटा आमच्यान म्हणटा दोगां दोनयाची एकूच भाशेन चाकरी करूंक जायना. एकल्याची आमी सेवा करतले आनी दुसऱ्याची आमी बेपरवा करतले. तर प्रितीच्या भयणी भावनो आयज जेन्ना आमी सोर्गीचें राज जोडूं आमी कितें करूंक जाय हाचेर आमी नियाळ करतना आयज आमी आमकांच विचारुया म्हज्या जिवितांत म्हजी ग्रेस काय म्हजो थेबो कोण काय. आमी पळयता भाग्यवान जोगी आनी आना ताणें देवाक आपलो थेबो केलो आनी ताकाच लागून जाणटे पिरायेर देखून देवान तांकां भुरगें भाग्यवान आंकवार मारिया जल्मांत हाडली. आना ह्या उतराचो अर्थ आमकां मेळटा तो म्हणल्यार ग्रेस आना म्हणगे देवाची कृपा. जोकी ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा याकवे सेव्स म्हणगे देव सोडयता म्हणटोच आमच्यान म्हणूंक येता. देवान जोकीक आनीक आनाक आपले कुर्पेन तांकां समाजाच्या वायटांतली वायट नदरेंतली तांकां निवारली. तर आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमकां ही संवसारी सैतानाच्या ताळण्यांतली देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आमी सगळ्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवाच्या भुरग्यांक सोंपतात असलें आमचें जिवीत करूंक आमी वावरूंक. आयज जेन्ना आमी आमच्या घराब्यांनी शेपाय शेमायचो दीस मनयता आसतना आमच्या जाणट्यांकूय देवान ह्या कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली निवारूंक आमचें मागणें ह्या वेळार आमी खालतिकायेन देवा मुखार आमी दवरुया. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची उचारणी आमी करुया. सत मानता देवाक सत पदवीदार बापाक आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या गोरवी गोरवी सोमलो आकार मरिताय सोमलो पोस पिला ताका ताणें कोस सोसले ताका कुसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सूर पदवीदार देव बापाच्या बसलाय तुवें तांचे मेल्यांची करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पात्राचे भक्षणे कुळीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमी आमचे हात जोडून आमचे दोळे धांपुया आनी जी गरज हांव तुमच्या मुखार दवरतां ती गरजे पासत आमचे दोळे धांपून आमचे हात जोडून आमी ओगेपणान मागुया. ह्या वेळार आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आमी ओगेपणान मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासत आमी ओगेपणान मागुया. आमच्या शेपाय आनी शामाय पासत आमी ओगेपणान मागुया. जांकां कोवीड 19 हें दुयेंस जालां
तांचे पासत ओगेपणान मागुया। जी भावा भयणा हे दुवें साबून मरून गेल्यात तांकां स्वर्गीचे सुख ओगेपणान आमी मागुया। जी भावा भयणांक कोरोना व्हायरस हे दुवें चालोल्या भावा भयणांक आपलो आदार सहकार दितात तांचे पासत आमी ओगेपणान मागुया। ज्यो अस्तोऱ्यो भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांचे पासत भाग्योंत आनाक फुडें घालून आमी तांचे पासत मागुया। स्वर्गीच्या बापा ह्या वेळार सगळे खालतिकायेन आमची मागण्यो आनी आमच्यो गरजो आमी तुज्या पांया सरशीं दवरल्यांत तुजी कशी जाल्यार सगळी आमची मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागताव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं। आमेन। याज्ञीक उंडो सोरो बापाक उबातना आमी गीत घेवया C32 सर्वेस परा देवा। C32 सर्वेस परा देवा। मोगाचन आमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जा म्हूण मागात। ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आपके पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेसोर मानून घेऊ। देवा आमच्या बापा दिनवासी काळजाचे भक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्वीकार कर आनी आब्रहामाक आनी ताचे संस्थीक भासयलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी। आमेन। सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळ जाऊ बाहर होया आमी ती सर्वेस पोरा थायू भाता सर्वेस पोरा कामच्या देवाक दिन वासूया होय अशे आमी करूं फावो सर्वेस पोरा पवित्र बापा स्वरूप उद्वेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरोबर आम्ही तुका दिन वासूं फावो
हो हो कायदो हो नीतीचो आणि कामच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्याक आणि बायला खूप जोबून दोरेका काळार तू तुझी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय तुझ्या विश्वासी मोगाचे तू तांकां गोबाय करताय तुझे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतान भक्ता सांगा ती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर पुजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासनी कररचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात So good for go to ya जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा
फिलीप नेरी आमच्या घोवळी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची केरीत भाशेन आमच्या ओलावली फिरगोजेंतली जी आमची शापाय शामाय मरून गेल्यान तांची सगळ्यांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळयूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयचे दिसाक जोम दीस जावं लग्नाचें वरस पाळटल्या तुज्या भुरग्यांची आमच्या शेपाय शामायची जी आमची बाबा भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टवतात तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन सुजे बाग्योन धर्मदुता बाग्योंत आना आनी जोकी बाग्योन जुजे वास आनी सर्व कडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोटा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना भाग्यवंत पावलू कोलोस्कारांक बरयलेले चिटयेन पयलो आवेसोर पंदरावे बळींत आमकां उगडास करता तें म्हणल्यार जेजू जावन आसा आमकां ह्या संवसारांत जीव ह्या देवाचो रूपकार. जर तर आमी ह्या आमच्या स्वर्गीच्या बापाक रूप रूप आमी पळयतले जाल्यार आमचें जिवीत कसलें जावंक जाय ह्या संवसारांत ते आमकां जेजून आपल्या जिविता वरवीं आपल्या उतरांतल्यान ताणें आमकां तें शिकयलां. तर ह्या संवसारांत आमी देवाचीं भुरगीं कशीं आमचें जिवीत जियेता आसतना जेजू चल्लो तेच वाटेन आमी चलूंक आनी एका दिसा ह्याच जेजूच्या बापाक रूप रूप आमी पळोवंक आमी पावूंक आमचे पासत बापाक मागणें उबारून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तळणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर.
देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर। देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी। सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुझी कोडा लोगत आम शेव प्रेता ती आमचे जोटी अनका सारी नाजों उशे काम तीन आम चाहत में तुझे स्कुडी पलाई की अन्या कोती। हो जावन आसा जेजू जो ह्या संवसारांत येवन आपल्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान जिवितांतल्यान आपल्या बापाचो जिवो रूपकार तो आमकां जालो। ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताकाच आमच्या जिविताचो आमी तेबो करूंक सोदता। हांव ती सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर जे म्हाका फावना पूण जे जेजूक आमच्या काळजान घेवंक तयार जाताना गीत घेवया D11 होरेब पर्वतार आमी। D11 होरेब पर्वतार आमी। माडू खाडूंक वेची खोशी केन्ना पावतोली वर्सुऱ्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मन सोमिचे सोमिचे वर्सुऱ्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मन सोमिचे आत्मीक कमियाचे मागणे जेजू मोगाळा भोभोवीत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां। सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूच आयलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा। तुजें सशिलो कोडसरूंक कोदूंच म्हाका निर्मी नाका। आमीन। प्रार्थुया सर्वेस परमच्या देवा पवीस नाना नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या तुजो सासनीक पूत दाविदाचे कुडीन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिले आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली। ह्याच जेवणा बरवीं आनी बाग्योन जोकीचे आनी आनाचे विणोवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचे जिवी जावं दी। हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी। आमेन। मोगाच्या इश्टानोक ह्या वेळार ओलावली फिरगोजेचो पादविगार कसो संदी घेता आनी तुमकां सगळ्यांक भाग्योंत आनी आमची आस्कारीन आनी जोकीच्या फेस्ताची परबी दिता। भाग्योंत आना आनी जोकीचे मोजोतीन देवान तुमचेर किरीत भाशेन आमच्या शेपाय शेमायचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या वावर धंद्याचेर आमच्या कुटुंबाचेर सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता। ह्या वेळार किरीत शेवटाक तोबाजीक आशिर्वाद आसतलो। आमी आमच्यो मानो भागोवन दर मागणे उपरांत आमेन म्हूण जबाब दिवन आमचे हात जोडून हो आशिर्वाद आमी घेवया। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं।
आना आनी जोकी आज आमी परब समोर उपता हूँ तांची महिमा आनी संतोष देवा तावनूच येता तोस देव तुमका सदांच आपलो आशीर्वाद दिवूं आमेन। भाग्योंत आना आनी जोकीच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटों तांची देह घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेऱ्याचे चाकरेक तुमचे काळीज आनी मोन लावूंक तुमका गोटाय मेळूं आमेन। स्वर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा। तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासनीक संतोष भोगूंक पावूं आमेन। आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सदांच आसूं आमेन। स्वर्गीचे राज आमचो तेवो करूंक वचुनयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार। शेवटाक भाग्योंत आनांक मान दिवंक आमी गीत घेवया U23 सांतान तुजें सुफळ जिणें U23 सांतान तुजें सुफळ जिणें।